Welcome back to Ingwa News. The Congress has strongly opposed the proposed urbanization of 56 villages in Goa, claiming it is aimed at bringing them under the jurisdiction of Planning and Development Authority. The party alleges that the move could damage Goa's rural character, environment, and traditional village identity and warned it may lead to unchecked development. It has demanded that the government withdraw the proposal immediately. वो जर सरकारान हे फाटी घेतले ना आनी हे जो विलेजीस आसा हे विलेजीस आमी नांवां घेतल्या तुमकां टिकला आमी दिताय नोटिफिकेशन जाची नांवां आसा ह्या प्रत्येक विलेजर्सां कडेन हांव मागता की काँग्रेस पक्ष आमी आज एक जी मशाल त्या दिसा पेटयल्ली की गोंय राखण करतले आमी गोंय रक्षण करतले म्हणून ती मशाल घेवन आमी गोंय वाचोवपा खातीर फुडें सरतले सरकार जर नमते घेना ह्या विशयाचेर जाल्यार गांवां गांवांत ब्लॉकाचे आमचे जे लोक आसा आमचे गोंयकार जे आसा प्रत्येक गांवाच्या लोकांक घेवन आमी पंचायतीचेर मोर्चा व्हरचें पडटलें आनी शेवट जो आसतलो तो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचेर कारण दिस नोटिफिकेशन इज ऑफ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ऑफकोर्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी this particular notification which is being brought in only to urbanize these villages and हे आमी खंयच जावपाक दिवपाचे ना गोंयकारपण जर राखण दवरतले जाल्यार हाजेर आवाज काडचो पडटलो आनी लोकांचो आवाज म्हणून फुडें सरपाक काँग्रेस पक्ष बांदील आसा टोटल कितले हांव एक्झॅक्टली सांगता तुका टोटल टोटल 56 विलेजीस आनी सामकी सादें म्हणजे अशें एक जुंवे म्हणजे आयलँड उरल्या तेय डिस्ट्रॉय करपाक चल्ल्या ते जे उरलें तेंय डिस्ट्रॉय करपाचें इमॅजीन कर बांदोड्या सारको गांव बोरये बांदोड्या खांडोळ्या मग वचपाचें खंय कुर्टी मोडकय हे सारके ल्हान ल्हान जाग्यार गोंयकार सादो एसटी ओबीसीचे समाजाचे लोकांची हांगा बारीक बारीक घरां आसा पयर हांवें पळयलें 9 घरां 4 व्हडली बांदल्या बावड्या हेचे इल्लेशें घर ल्हान मदीं उरलां ही परिस्थिती आसा गोंयकारांची आज गोंयकार गोंयांत शेणला आनी गांवकार फाल्यां शेणटलो आनी हळू ते करतले की तोय घर ताका सोडचो पडटलो अशी परिस्थिती करून दवरतले हे लोक जे आज रियल इस्टेट स्कॅमाच्या अंडर चालू आसा जे चिंबेरची गार्बेज प्लांट तुम्ही कशी काढले आता ते आसा ते गार्बेज urbanization झाले आणि एक्झॅक्टली वो ॲक्च्युली इट इज कम्प्लिटली रिलेटेड आय मिस द पॉयंट आय थँक्यू फॉर अलाविंग मी टू अड्रेस दीस जो विशय आसा गार्बेजीचो हो फक्त चिमला पुरतो मर्यादीत ना हो फूल गोंयांक आसा आज म्हाका दिसता जेन्ना सुमोटो रीट पेटिशन 2/2007 जेन्ना हायकोर्टान घेतिल्लें 2007 ते 2024-25 पर्यंत तें चल्लें वेरियस डायरेक्शन्स वर इश्यूड टू पंचायत म्युनिसिपालिटी टू द सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट एवरीथिंग सगळें म्हणजे सरकारान जे एफिडेविटा घाल्ले त्या पावण्याचेर सरकार खंय ना खंय तरी फेल जाल्लो आसा एज फार एज आय नो वेन वी वेंट टू कंप्लेन अबाउट दीस टू द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आमकां म्हायती मेळ्ळा की हायकोर्टान डायरेक्शन्स इश्यू केल्या टू ऑलरेडी मेक अ रिपोर्ट ऑफ ऑल दीस अर्बनायझेशन वेन आय एम सेईंग गार्बेज जनरेशन जी गांवांनी पयलीं जाताली जी गार्बेज जनरेशन गांवांनी जाताली ती व्हेरी लिमिटेड आसताली कारण आमच्या पोरसान आमकां खबर आसतलें आमचो वेट वेस्ट कसो डिस्पोज करप तो मागीर कांय गांवांनी एनिमल्साक दितालो पोल्ट्री आसूं किंवा तुजे पिगरी आसूं कित्याकूय वतालो आनी जो प्लास्टीक वेस्ट आसा तो कसो ना खंय तरी डिस्पोज जातालो इट वॉज नॉट गेटिंग जनरेटेड सो मच बट विथ द अर्बनायझेशन विथ द अमाउंट ऑफ अपार्टमेंट्स एंड अदर सिटी dwellings which have come and shifted to the villages lifestyle is different. The plastic use, purchasing of their products is different and that has led to immense pressure on garbage. Chimla is one of the example of it. Now imagine this is going to be the state of this now nearly कितले villages त्यो 56 villages आणि ही परिस्थिती जातली या 56 विलेजर्सां पंचायतींक कॅपॅसिटी आसा ती गार्बेज डिस्पोज करपाची MRF म्हणून जे घालपाचें आशिल्लें ते कंप्लीट फेल जाल्यात पंचायती सो बिकॉज अर्बनायझेशन प्रेशर कम्स अप आज तुम्ही सांताक्रूज पंचायत आसूं किंवा मेर्शे पंचायत आसूं चिमला पंचायत किंवा बाकीच्यो जे पंचायती आसा ओल्ड गोवा आसूं हांचे कडेन कॅपॅसिटी ना ते डिस्पोज करपाची